आपणे लोकसभा वेंचणूक लढोवपाचो प्रस्नूच येना। पक्षान म्हजे कडेन भाजप प्रदेशाध्यक्ष पदाची जबाबदारी दिल्या, तशेंच पक्षाक घटमूट करपाची जबाबदारी म्हजेर आसा। लोकसभा वेंचणुके खातीर गोंयचे दोनूय खासदार निवडून हाडपाच्या जबाबदारेक हांव गंभीरतायेन पळयतां। या फावटच्या लोकसभा वेंचणुकेत दक्षिण गोंयांतली अल्पसंख्याक आनी क्रिस्तांव नागरिकांची मतां भाजपाकूच मेळटलीं असो विश्वास तानावडेन ह्या वेळार उक्तायलो। गोयची हवा प्रदूषित जाल्ल्याचे नॅशनल वेदर रिपोर्टाच्या अहवालांतल्यान मुखार आयला। प्रदूषित हवेक पणजेच्या नागरिकांक श्वास घेतना त्रास जातात, अशें ह्या अहवालांतल्यान म्हणलां। गोयच्या हवेच्या प्रदूषणाच्या पातळेन दिल्ली, मुंबय आनी बेंगलोराक ह्या मेट्रो सिटींक लेगीत फाटीं उडयला। नॅशनल वेदर मिटराच्या रियल टायम एअर क्वॉलिटी इंडेक्सा प्रमाण शुक्रारा रातीं 9 वरांचेर लेगीत पणजेचें हें प्रमाण 123 आशिल्लें, जाल्यार म्हापशा आनी पेडणे हें प्रमाण 125 इतलें आनी फोंड्यां हें प्रमाण 133 आशिल्लें। पणजेंत प्रदूषित हवा जावपाचें कारण कितें, तशेंच तें उणें कशें करूं येता हे विशीं गांभिर्यान विचार जावपाक जाय, अशें मत पणजेकारांनी ह्या अहवाल पळयतकूच व्यक्त केलां। बाणावलेच्या उदका खेळ ऑपरेटर्सांनी आमदार वेन्झी वेगस हांची भेट घेतली। दर्यादेगेर वॉटर स्पोर्ट्स बूक करपा खातीर जेला कडेन नोंदणी करपाचे सरकाराचे येवजणेक आमचो खर विरोध आसा। तुमचो तेंको आमकां जाय, अशें बाणावलेचे वॉटर स्पोर्ट्साचे वेवसायीक पेले आनी हेर वेवसायिकांनी आमदार वेन्झी हांकां सांगलें। पर्यटन खात्यान पुराय गोंयांत केल्ली ही गरजे भायर अडचण आसा। जेल सुरू करून थळाव्या लोकांचो वॉटर स्पोर्ट्स वेवसाय अडचणीत घालूं नाकात। हांव पर्यटन मंत्री आनी मुख्यमंत्र्या कडेन हे विशीं उलयतलों, अशेंय वेन्झीन सांगलें। कुडचडे हांगाचो खेळा संकुल 6 वर्सां बंद आशिल्ल्यान तांकां गंज जाला। हो प्रकल्प नासिकांतल्या हर्ष कन्स्ट्रक्शन प्रायव्हेट लिमिटेड कंपनीन दिल्लो, पूण सध्या तांचें काम बंद आसा। 2016 हाचो एस्टिमेट वत्त 55 करोड दाखयल्लो। जलतरण तळ्या खातीर खणून काडिल्लो जागो उदकान भरिल्लो आसा, तातूंत बारीक बारीक झाडां लेगीत आयल्यात। बांदकाम कामाक वापरिल्ल्यो वस्तूय तशाक तश्यो पडून आसात, तांकांय गंज जाला। हाचेर थळावो आमदार निलेश काब्रालाक आमच्या पत्रकारान जाप विचारली। हाचे विशीं मुख्यमंत्र्या कडेन आपूण उलयतलो, रिएस्टिमेट करून खेळा संकुलाचें काम बेगीनूच सुरू करतले, अशें मंत्री काब्रालान सांगलें। लुकसाण जावपी महामंडळात चलोवप हाचे फुडें सरकाराक परवडचें ना। सगळ्या महामंडळाच्या अर्थीक स्थितींचो नियाळ घेवन लुकसाणींतलीं महामंडळां बंद जातलीं, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें। ईडीसीन सरकाराक लाभांशाचो धनादेश दिल्या उपरांत मुख्यमंत्री उलयतालो। सगळ्या महामंडळाच्या अर्थीक स्थितींचो नियाळ घेवपाची प्रक्रिया आतां सुरू जातली, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। अर्थीक उदरगत महामंडळ बरो वावर करता। महामंडळाचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हांणी सरकाराक महामंडळाच्या लाभांशाचो धनादेश भेटयलो। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी 86,20,260 रुपयांचो धनादेश मुख्यमंत्र्यान स्वीकारलो। अंदू व्हडा प्रमाणात गोयच्या बाजारांत बांगड्यांची आवक वाडल्या।
देखून बाजारांत बांगडो विकत घेवपाक लोक गर्दी करतना दिश्टी पडटात। बांगड्याचे रुचीक जिन्नस लेगीत अंदू बाजारांत व्हडा प्रमाणात विकपाक आयल्यात। जाल्यार गोंयकारां सयत पर्यटक लेगीत बांगडा थालीचेर ताव मारतना दिसतात। मॅक्रल स्पेशल थालीक सध्या बरीच मागणी आसा अशें ह्या वेळार पळोवपाक मेळटा। गोयचे पयले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हांची आयतारा जयंती। त्या निमतान तांची धूव ज्योती बांदेकर हांणी बरयल्ल्या पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो आसा। भाऊच्या जिणेचेर आधारित पुस्तक बरोवपाची म्हजी पयली सावन खूब इच्छा आशिल्ली, पूण वेळ मेळनाशिल्ल्या कारणान हांव बरोवपाक पावली ना। पूण कोरोनाच्या 2 वर्सांत हें पुस्तक बरोवन काडलें। पुस्तकांत भाऊचे राजकीय तशेंच सामाजीक जिणेचें चित्रण केलां अशी माहिती भाऊसाहेब बांदोडकर हांची धूव ज्योती बांदोडकरान दिल्या। आयतारा 10:30 वरांचेर भाऊ आठवांच्या परिजात ह्या पुस्तकाचो विमोचन सुवाळो मुख्यमंत्र्याच्या हस्तुकी दोनापावलाच्या इंटरनॅशनल सेंटरात जातलो। फाटली 30-50 वर्सां आदी केल्ल्या सगळ्या मुळाव्या बांदावळीचो नियाळ घेवपा खातीर वीज अभियंत्याक सांगिल्लें आसा। देखून जय जय केबलां बदलपाची गरज आसा थंय सगळे कडेन भुंयगत केबलिंगाचें काम जातलें अशी माहिती वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान दिली। मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या फुडारपणा खाला एकूण 450 कोटी रुपयांच्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा। देखून लोकांचो सहकार्य मेळ्ळो जाल्यार फुडल्या 5 वर्सां भितर भुंयगत केबलिंगाची सगळीं कामां पुराय जातलीं अशेंय सुदीनान ह्या वेळार सांगलें। गोंयभरात साबार वाठारांत लागिल्ल्या उज्यांच्या घडणुका फाटल्यान राजकीय आनी रियल इस्टेटकारांचे कनेक्शन आसा। गोंयची रानां काबार करून थंय बांदकामां करपाच्या हेतान उजो लावपाच्यो घडणुको घडतच आसात असो आरोप काँग्रेसीचे फुडारी कॅप्टन विरियातो फर्नांडीस हांणी केला। गोंयांत वाडिल्ल्या तापमानाक लागून रानांक उजो लागपाक शकना, तो मनशांनी घाल्लो उजो अशेंय विरियातोन म्हणलां। आयआयटी खातीर प्रस्ताव आनी सुवात लेगीत निश्चित केल्या। आयआयटी प्रकल्प खंय उबारपाचो हें आयआयटी मळावयले तज्ञ थारायतले, पूण आयआयटी सांग्यारूच जातली असो परतून एकदा विश्वास समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसायान उक्तायलो। शुक्रारा पत्रकारांनी विचारिल्ल्या प्रस्नांची जाप दितना मंत्री उलयतालो। मजगती पुर्विल्लीं देवळां परतून बांदपा खातीर एक समिती नेमल्या। पुराय गोंयांतल्यान देवळांचें नूतनीकरण करपाक 19 अर्ज आयल्यात अशें सुभाष सांगता।
पेडणे म्हालातल्या हलर्ण वाठारांतल्या किल्लीची अजून मेरेन उदरगत जावंक ना। गांवगिऱ्या वाठारांत आशिल्ल्या कारणान थंय योग्य अशी साधन सुविधा ना। देखून पर्यटक लेगीत येवपाक पळयनात। ते खातीर हलर्ण वाठारांतल्या किल्ल्याचे बेगोबेग नूतनीकरण करचें अशी मागणी मांद्रेचो आमदार जी तारोलकारान केल्या। शुक्रारा हलर्ण किल्ल्याचेर जाल्ल्या नाटकाचें उक्तावण केल्या उपरांत तो उलयतालो। ढोल ताशांचो घंचेकटर घण आनी हजारांनी लोकांच्या हजेरेन सांखळे शिगमो व्हडा उमेदीन मनयलो। पर्यटन खाते आनी पर्यटन विकास महामंडळाच्या जोड पालवान सांखळी शिगमोत्सव समितीन शुक्रारा सांजे शारांत शिगम्यांचे मिरवणुकेचे आयोजन केल्ले। मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ढोल बडोवन मिरवणुकेचे उक्तावण केले। हे मिरवणुकेत आकर्षक चित्ररथ वांटेकार जाल्ले। पळयात सांखळेच्या शिगम्याची खिणचित्रां। शुक्रारा पेडणेच्या हलर्ण किल्ल्यार नटेश्वर कला आनी सांस्कृतिक मंडळ हांच्या वतीन इथे ओशाळला मृत्यू हे नाटक आयोजित केले। या इतिहासीक नाटकाचे उक्तावण कला आनी सांस्कृतिक मंत्री गोविंद गावडे, पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर आनी मांद्रेचे आमदार जी तारोलकर हांच्या हस्तुकी जाले। इथे ओशाळला मृत्यू या नाटकात कला आनी सांस्कृतिक मंत्री गोविंद गावडे संभाजीच्या भूमिकेंत आशिल्ले। हे नाटक पळोवपाक लोकांनी व्हडा संख्येन हाजेरी लायिल्ली। मोपा विमानतळाचेर बेकायदेशीर टॅक्सी काउंटर उबारपाक कोणे प्रेरीत केले हे पेडणे येरादारी कार्यालयाचे उपसंचालक कमलाकर कारापुरकर हांणी जाहीर करचे अशें सुदीप तामणकारान सांगले। आदल्या दिसा काउंटर ना अशें सांगपी येरादारीचे उपसंचालक रातया भितर टॅक्सी काउंटराचे कशें उक्तावण करपाक शकता असो प्रस्न सुदीपान ह्या वेळार केलो। मुरगांव शिगमोत्सव समिती वतीन 12 मार्चाक सांजेच्या 8 वरांचेर शिवगणेश प्रोडक्शन मुंबई निर्मित आणि वसंत कानेटकर हांणी बरयल्ले तशेंच श्री गणेश ठाकूर हांणी दिग्दर्शित केल्ल्या इथे ओशाळला मृत्यू ह्या नाटकाचो प्रयोग आयोजित केला। सिंधुदुर्ग, मुंबई, कोल्हापूर हांगा सादर जाल्ल्या ह्या नाटकाच्या प्रयोगांक खूप बरो प्रतिसाद मेळ्ळ्या उपरांत आता ह्या नाटकाचो प्रयोग मुरगांव आयोजित केला। देखून नाट्य मोग्यांनी ह्या नाटकाचो आस्वाद घेवचो अशें आवाहन मुरगांव शिगमोत्सव समितीन केला।
सैमीक अरिश्टांचो धोको कमी करपा खातीर आधुनीक तंत्रगिन्यानाचो वापर करपाची गरज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन उक्तायली। शुक्रारा दिल्लीत आयोजित जाल्ल्या परिशदे वेळार तो उलयतालो। वाडट्या हवामान बदलाक लागून सैमीक अरिश्टांचोय आंकडो वाडपाक लागला। देखून अशा अरिश्टांक तोंड दिवपा खातीरची पूर्व तयारी करप सक्तीचें आसा, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन ह्या वेळार सांगलें। ढोल ताशांच्या घंचेकटर घंच्या तालाचेर दिवचल म्हालांतल्या सरवण गांवची घोडेमोडणी शुक्रारा रातीं व्हडा उमेदीन मनयली। रातच्या वेळार जावपी सरवणाची घोडेमोडणी बरीच फामाद आसा। अंदूय सरवणची घोडेमोडणी पळोवपाक थळाव्या सयत वेगवेगळ्या वाठारांतल्या लोकांनी गर्दी केल्ली। रोमट शामपुरुष देवळांत आयले उपरांत रातच्या 11 वरांचेर घोडेमोडणीक सुरवात जाली। ढोल ताशांच्या तालाचेर घोडे नाचपाक सुरवात जाली। पळयात सरवणचे घोडेमोडणेची कांय खिणचित्रां। शेकड्यांनी भक्तगणांच्या हाजेरींत दिवचल तालुक्यांतल्या सरवण गांवचो होमखण उत्सव शुक्रारा मध्यान रातीं व्हडा दबाज्यान मनयलो। भक्तगणांनी पेट्ट्या होमखणांतल्यान अग्निदिव्य केले। अग्निदिव्य पळोवपाक भाविकांनी गर्दी केल्ली। पळयात होमखण उत्सवाची कांय खिणचित्रां। रेल्वे क्रॉसिंगा कडेन फुटब्रिज बांदून दिवचे बदला अंडरपास बांदून दियात अशी कासावले पंचायतीन मागणी केल्या। हांगासर जायते अपघात जाल्यात, ताका लागून रेल्वे प्राधिकरणान फुटब्रिजा बदला अंडरपासाचो विचार करचो अशें सरपंच सावियो पेरेरा सांगता। हे विशीं पंचायतीन थळावो आमदार आंतोन वाझाक निवेदन दिलें। वांयग्यांक जीआय टॅग मानांकन मेळ्ळा। गोंयच्या शेतकारां खातीर ही अभिमानाची गजाल आसा। काजू फेणी, मैनोळी केळी, हरमलची मिरसांग, खोलाची मिरसांग, गोवा काजू हाचे उपरांत आतां वांयग्यांक जीआय टॅग मानांकन मेळ्ळा। ताळगांवच्या वांयग्यां सयत बिबे, मानकुराद आंबो, सात शिरांचे भेणे, बेबिंका हांच्या जीआय मानांकांक मान्यताय मेळ्ळ्या। सोपस्कार पुराय जाले उपरांत घोषणा जातली अशी माहिती जीआय मानांकन मंडळाचे समन्वय अधिकारी दीपक परब हांणी दिली। वांयग्यांक जीआय टॅग मेळिल्ल्यान हांव शेतकार भावांक परबी दिता अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें सांगलें।
फुडल्या 25 वर्सांत हिंदी साहित्याची निर्मिती गोंयांत जातली अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें। साहित्य शिकपाक देश विदेशांतल्यान लोक गोंयांत येता, तशेंच G20च्यो 8 बसका गोंयांत जातल्यो। आमचे साहित्य, कला आनी खाद्य संस्कृतीची पुराय संवसारामेरेन वळख जावची ह्या हेतान ह्यो बसका आयोजीत केल्यात अशें मत मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान हिंदी दिसा निमतान उक्तायलें। टॅक्सी ॲप सेवा पर्यटकांच्या तशेंच बायलांच्या सुरक्षेच्या दृष्टिकोनांतल्यान महत्वाची थारता। ताका लागून ह्यान फुडें ॲप बेस्ड टॅक्सी सेवेक चड महत्व दितले। टॅक्सी ॲपा खातीर टॅक्सीन प्रवास करप आतां सर्वसामान्यांक परवडटलें अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हाणें म्हणलां। गोंयांक सुरक्षीत आंतरराष्ट्रीय पर्यटन थळ करपा खातीर गोंय सरकारान वेगवेगळी पावलां उबारल्यात अशें तांणी सांगलें। पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाचे धड प्लॅनिंग नाशिल्ल्यान सध्या पणजे शाराची आनी रस्त्याची आवतिकाय जाल्या। शारांतल्या रस्त्याची सामकी चाळण जाल्या। पणजेन रस्त्याचेर येरादारी करप लेगीत कठीण जाला। पणजेच्या ह्या परिस्थितीचो नियाळ घेत पणजेचे जागृत नागरीक दोतोर ऑस्कार रिबेलो हांणी हे विशीं तिडक उक्तायल्या। तशेंच दोतोरान विनोदी शैलीन ह्या कामाचो योग्य समाचार घेतला। ढोल ताशांचो घंचेकटर घण आनी हजारांनी लोकांच्या हाजेरींत दिवचले शिगमो व्हडा उमेदीन मनयलो। पर्यटन खातें आनी पर्यटन विकास महामंडळाच्या जोड पालवान दिवचले शिगमोत्सव समितीन शुक्रारा सांजे शारांत शिगम्याचे मिरवणुकेचें आयोजन केल्लें। हे मिरवणुकेंत आकर्षक चित्ररथ वांटेकार जाल्ले। वेगवेगळ्या वाठारांतल्या रोमटामेळ आनी लोकनाचाचोय आस्वाद घेवपाक मेळ्ळो। राती उसरा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी हाजेरी लावन ढोल वाजयलो। तांचे वांगडा आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये हांणी धोलार बडी मारली। बोड्ड्या वांगडा कडल्यान हे मिरवणुकेक सुरवात जाल्ली। राजधानी पणजेन बिरेस्तारा 38.4° तापमानाची नोंद जाल्या। गरमी खूब वाडिल्ल्यान लोक आपलो जीव थंड करपाक थंड पेयाचो आनंद घेतना आमकां पळोवपाक मेळटा। आरसरा लिंबू सरबताक ह्या गरमेंत चड मागणी आसा। शुक्रारा कमान तापमान कायम उरतलें। ते उपरांत मात तापमानांत उणाव जायत रावतलो। जाल्यार 15 मार्चा उपरांत राज्यांतल्या कांय वाठारांत पावसाच्यो हलक्यो सरी पडटल्यो अशी माहिती हवामान खात्याचे शास्त्रज्ञ राहुल एम हांणी दिली।